नमन करून आयच्या ह्या कार्यावळीक हांव रोहित खांडेकर हांगा जमिल्ल्या सगळ्यांचे स्वागत करता, तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता। आयज ह्या सांजे वेळार हांगा जावपी ही कार्यावळ एक खास कार्यावळ जावन आसा आनी ह्या खास कार्यावळीचे आमी सगळे साक्षीदार। आनी आयज एक युवा फुडारी म्हणून सतत समाज कल्याण, लोकांची भलायकी आनी एकंदरीत समाजाची उदरगती खातीर सतत तांचो वावर आसता आनी तो वावर आमी सगळे जाण आमच्या दोळ्यांनी पळयतात। आनी ह्याच वावरांतल्यान, ह्याच विचारांतल्यान एक संकल्पना, एक येवजण तांची आशिल्ली की भलायकी लोकांची सगळ्यांत म्हत्वाची आसता आनी ह्या भलायकी खातीर एक 24 तास उपलब्ध आसपी एक रुग्णवाहिका ह्या वाठारांत आसची असो तांचो विचार आशिल्लो। मोठ्या थाटामाटात वाडदीस न मनयता एक घरगुती पद्दतीन वाडदीस मनोवन त्या वाडदिसाच्या निमतान एक रुग्णवाहिका लोकां खातीर समर्पीत करचो असो विचार ताणें केलो। आनी हांव तुमच्या सगळ्यां लागीं मागता की ह्या विचारा खातीर एकदा नेटान ताळयो मारून रुपेश बाब हांकां आमी धन्यवाद करपाक जाय। पळयत जाल्यार ह्या पिरायेन जी उंच तेणी भरारी मारल्या ती केवळ ते भरारी कडेन पळयतना आमी अशे नदरेन पळोवंक जाय की मनशाच्या आंगान आसपी उपजत अशे गुण आनी मनशाक एक सतत फुडें सरपाची एक तेज्या आंगान आशिल्ली धडपड आनी ह्या धडपडीक साथ दिवपी समाजांतले बरे मनीस हांचो जर योग्य मिलाप जर जालो जाल्यार आज रुपेश सारखे तरणाटे गोंयांत फुडें सरपाक शकतात।
गर्व जाता की गोंयांत हो एक इतिहास घडयलो, क्रांती घडयली ती बाब रुपेश नायकान. गोंयांत दिसता म्हाका खूब मोठमोठे राजकारणी बिझनेसमॅन आसा, पूण केन्नाच तेंच्यांनी लोकसेवा करपा खातीर एम्ब्युलन्स दिली जाल्यार ती सरकार माध्यमांतल्यान दिल्ली आसा. ते राजकारणी ह्या वाठारांत खूब देवळां बांदता, शाळा बांदता, पूण ही खरी एम्ब्युलन्स दिवन रुपेश नायकाचे खरे विचार थोर आसा आनी ती दिली त्या बद्दल हांव तेंचे सगळे कुटुंब आनी तेजे हितचिंतक तेंचे मनांतल्या अभिनंदन करता आनी ताका सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. परत हांव तोखणाय करता, कित्याक सगळ्यांनी तोखणाय केल्लीच आसा. आपल्या चल्याच्या निमतान ताणें जे समाजाक गरज आसा आनी ज्याची आज सामकी अत्यंत, जरी 108 गव्हर्मेंटान डिक्लेअर केल्या तरी आसतना ती वाठार पावना, ताका लागून आपल्या चल्याच्या निमतान ताणें ऋण वायका दिल्या बद्दल हांव तांचें अभिनंदन करता. आनी चल्या खातीर म्हटलें हॅपी बर्थडे म्हणून आजचो दीस ताजो हॅपी बर्थडे, सो ताज्या खातीर चल्या खातीर एक सुंदरशें हांव पद म्हणपाक सोदता ताका विश करपा खातीर. जन्मदिनमिदं अयि प्रिय सखे शन्तनोतु ते सर्वदा मुदं प्रार्थयामहे भवशतायुषी प्रार्थयामहे भवशतायुषी. ईश्वर सदा त्वाचि रक्षतु, ईश्वर सदा त्वाचि रक्षतु. पुण्यकर्मणा कीर्तिमर्जय, पुण्यकर्मणा कीर्तिमर्जय. जीवन तव भवतु सार्थकं, जीवन तव भवतु सार्थकम्. GTV and you're watching Goa TV 24-hour news and entertainment channel.